dream until I make it real. हेलो फ्रेंड्स, कशी आहे तुम सगळी? आय होप तुम बरी आहे म्हण. आणि याचे आता एक जोपा येली देप्रांबूचे, आणि आमगे जाले रांदून बी जाले. आणि आता हांव सकल गेल्ले व्हिडिओ काढपाक उगडास ना. याचे हांवें काडले पायनॅपल, काडले याचे हे मातशें पिकलां. ओके, काम याचे हे मातशें पिकलां. हे तोन्नी आहा. हेजी एक रेसिपी येतो तुमकां, म्हणजे सासमा एक एक रेसिपी हाडटो खंय. ओके, आनी आमगे हे सेकेंड वन. लास्ट टायम हांवें कट केलो न्हू, तें फस्ट जाल्लें वय. आतां ह्या पावसाचे आमगे भरपूर आहाय फाटल्यां, ती बिश्टी पिड्ड्यार जायन वयता. एक एक पडा आमकां खबर देखो आसना जालो आहाय म्हूण. आतां बेश्टें आमगे सासमाय मागीर थिंग जोनलांतल्यान दिश्टी पडटाय फाटल्यां. चुयल जाल्या एक आहा थिंगा, आनी आंकडे जालो आसलोलें, दिश्टी पडना आसलोलें. मागीर सारकें वचोन चुयल जाल्यार एक मेळ्ळें थिंगा. ओके, आनी मागीर मेळटा. आतां सद्या बाबा हाडपाचोय टायम जालो न्हू. ओके, आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके, इचय आतां पायस उरलें आनी वयताय हिंगा रिवण वयताय. ओके, आनी मागीर मागीर सांगता कित्याक वयत तें. बाब न्हिदला, इवन ट्युशना गेला. मातशें वसोन रोकडी येवपाची. ओके, आनी मागीर मेळटा तुमकां, थिंग मेळटा. सांग ग्रीनरी येयल्या चय बरें दिसता. एक हें दाखय तुमकां फाटलें आमगेलें. हां, लास्ट टायम दाखयलें पूण आतां पावस पडलो. से आतां न्हू मामी थिंग येयलें. आनी लास्ट टायम हांवें तुमकां दाखयलो न्हू मामीगे हें तीं वांयगीं बोर सांग व्हडलीं जालीं. मामीन बरीं तेंची कॅर घेयला. आनी आतां सामकें सांग चड व्हडलें जालें, रुकेश जालें. तुमकां दाखयता हां वांयगीं जालो हांय. चय जालो आनी चय एक जालो आहा. मामीगे माडी चय सांग व्हडली जालें. आतां मामी उदो हें करना आसलो, तांकां हालत करना आसलोली. आनी चय सामकी चॅरी टोमेटो येस जाले धाकटेशे. चय चय भरपूर न्हय. आनी थिंगान केसो वाल आहा ते, इचय तेन वाल रोयल्या. केसली फुलेपा जाली ती, हेजी दुदया वाल दिसता ती. म्हाकाय खबर ना मामी भितू आहा. चय उलयतू तेका थोड्या दिसांनी तेजी हें सुटलां. चय मामी आमगे आहा दिसली रोयपाची. आम ल्हान आसता आमी ल्हान आसतो न्हू मामी रोयताली तांबडी भाजी बी रोयताली आमगे मामी. ती अेश कोन आहा तेसलें रोयपाचें. आनी आतां दिसता तेन रोयलां. ओके, आनी तेंचे बेश्टी येयल्ली पासय मारया म्हूण चड दीस जाले मामी थिंग येयल्या. चय कितें दाखयता अशी. चय हॅलो फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगळीं? बरें आहाय न्हू? कितें गे मोटें जालें चय तें न्हू दाखय. ना गे मातशें हें झाड चय बरें दिसता. चय आतां आमी येयलें मुगे तितवागे थिंगा, तेंगे आंबाडे जाले. तुमकां दाखयता हां याचे आंबाडे लोणचें करूंक जाय म्हाका तेंचे. थोडे जाले पार्टी भरपूर जाताले.
कुछ बारीक आहे ते उरले आहे मोठे जावपाचे ओय राहाय दिसती पण नाही मामी इन्नू एक झाड रोयलोले आणि चेरी म्हणून रोयलो ते न्हू कितें जालें तें तुमकां दाखयता हांव तेजे फ्रुट्स दाखयता रेड इश जालें पूण ती चेरी न्हू ती न्हू आमोट लागताय तुमकां दाखयता हांव वेट पूण आमोट ती चेरी न्हू ती हांवें रोयलो हें झाड पूण मुगे मेलें सामोट दिसती सामोट म्हाका जायना आमोट खावपाक आनी देखू हांवें भरपूर हांवें तुमकां काडून दाखयता हांव ओके चय ही न्हू रोयलोली एक्चुली हांव सद्दां चिंतालें हांवें रोयलोलें असली झाड असली झाड हांवें रोयलोलें आनी मुगे न्हू मामी काय बरें जालोलें जाम जामा झाड आनी हें चेरी म्हूण हांवें रोयलो न्हू आनी हांव मुगे मेलें आनी हांव सोद्दां हांव चिंत्तालें मुगे आहलो जाल्यार बरें जाता आहलोलें म्हूण पूण आयज हांकां चोयल्यार म्हाका अशें दिसता इतलें खावपाकय मेळना कांय करूंकूय मेळना तुमकां खबर आसा जाल्यार सांगा ह्या कितें करूं मेळटा जाल्यार हेंचें हांवें म्हणलें बरें जालें म्हणलें तें मुगे पिड्ड्यार जालें तें मेलें तें कित्याक आयज आहलो जाल्यार मुगे प्लेस पिड्ड्यार जाता आहलोलो आनी मेन म्हणलें हें यूज जायना कित्याक म्हाका खबर ना हें कित्याक यूज जाता तें चड आमोट खावपाक जायना ओके आनी पेर बीन आहाय आमगे हिंगा हे मामीगे अशें करून हें हिंगा आख्खीं झाडां आमगे ओय फाटलीं ओके आनी बॅरी जाले ते भरपूर जाले पावसान जाले पूण उदो आमगे बाबागे फेवरेट सामकें उदो बोल्लां बेश्टें गिमा जालो जाल्यार हांव वता आहलो तें बाबा खावपाक दाखयता तुमकां सामक भरपूर जाले सो धाटेन जाले हें बेश्टी आतां सकोल हेज्या सुबेज वयर जालो हाय भरपूर घे घे चय सामकी पिड्ड्यार जालें एक गाटी भरपूर पावसान जावप न्हू आहलो ती आनी देखून अशें करून आहाय जावपाक उरलें चय धाटीन जालें मातशें मोटी जावपाक जाय बारीक आहाय मुगे देखून घराको आहा तेसले पूण हांव मारून उडयलें तें ओडून काड ना तोडून काड पूण काड ती कांय म्हणा तूं काड आयज गंजना चाव पितो खंय तो सामको गंजण न्हू सारकें बेस्ट लायक जाता म्हाका गंजण म्हणल्यार होय पूण तूं रोयनाका तूं म्हाका सासमाय गेलें वर काड आनी तेगे आयते मेळो वत्तो चय ती ना घरा कडेन ते फुलयता सारकें काड ते गे मागीर मोरोत तें संगंजना तो काडटा म्हळ्यार हिंग वास येता आमी आतां आहलोली ती गेली आमगे हिंग न्हू सातांतोनी लादीन जाता ही थिंग लागीं सो मामी आतां लादनी गेल्या तुमी कितें कोताय तें कोराय खंय आपूण वय खंय हांवें म्हळ्यार हांव व्हिडियो काडटा म्हणलें हांव थंयतली घरा शेत आमगे जालें वयताय आमी आनी हेजिकलूय उठलें दिसता चड गोत जालो भायर सरल्या आनी मामीगे झाड न्हू बरीं जालें आतां पावसां आनी भूत जालें वत आहलोलें आतां चुयात पावस येतलो दाखयता तुमकां हांव रोजीस बी बरें जाले ती चायना रोजीस आहाय बरें हो रोज हांवें ते दिल्लो मामीगे मातशें हें जालें तें आतां चायना रोज आनी एक भाशी आहा ते कोडे बरी दिसताय झाडां अशें करून चोयल म्हणटरी आनी चय मोगरीं
एसी आनी मोगरी हाँ फर्स्ट टाइम चयले दाखयता तुमकां मातशें बरो वास येता बरावता म्हाका ओके आनी वयता घरा कडेन हांय मेळटा तुमकां घराको मेळटा ही चय आम भितर सोदता सा पावस सा घोग्यांनी पावस आनी बर जाल म्हणलें दाखयता तुमकां सांग घोग्यान पावस झडटा हे बाबी येता न्हय चय घे सो पावस तो चय सांग घोग्यांनी चड आनी पोदेर आनी येयला पाव घेवपाक सांचे आनी एजिकियल रोडटा पावसा भितूय तो पावसा आमगेर न्हू ते पोत्रे आहाय वयर पोत्रे आवाज चड येता सामको पावसाचे चड आनी मोट्यान दिसता ताका लागून ते आवाजाचे तो भिता सी हाय फ्रेंड्स हाय फ्रेंड्स बाय बाय सी बाय बाय आनी आय होप तुमको आमगे धाकटोसो ब्लॉग लायक जातो म्हूण आमी न्हू रिवणां गेल्लीं आनी आमगे थिंग काम जालें हांवें थिंग कांय शूट करूं ना ताका लागून मागीर मामी थिंग गेली रिवणा सान तेशी सान मामी थिंग गेली ओके आनी थँक्यू फॉर वॉचिंग माय विडियो सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग बाय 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 फ्रॉम एजिकियल बाय फ्रेंड फ्रॉम एजिकियल शो योर टीथ बाबा यू